council proposed this to the government saying that Baba we should have some control on open hunting of the coal. At least त्यांना तरी म्हाका दिसता खंय तरी आमकां भविष्यात जर आमकां करता कमी करता करता आमकां ते बंद करपाक मेळटलें. ड्रेस हो काय घाल पोल असा जर व्हॉट ड्रेस घालतलो पोल हांगाचे ना अद्दपार जाय सर हांव काय ड्रेसार भोंवतलो सर. मीटिंग घेऊन परत त्यांना तुम्ही प्रिव्हेंटिव्ह मॅचेस घेऊन ना तुम्ही हे त्यांच्यानी खंय हांगा येऊन सांगूंक ना की आम्ही बाबा कितें तरी प्रिव्हेंटिव्ह मॅचेस घेता म्हणून. लास्ट टाइम तरी त्या चेअरमॅनान आमकां बसून सांगलेलें की आपण प्रिव्हेंटिव्ह मॅचेस घेता आणि 2 दीस तेणी ती एक्सरसाइज केली पण आता त्याचो खंयच नामो निशाण ना. आमका नका मीटिंग कॉल केली म्हणून तुझं अभिनंदन करता आणि तसे सगळ्यांनी म्हटले JSW येऊंक ना अडानी येऊंक ना MPA येऊंक ना हेल्थ येऊंक ना हेका तरी आपयले काय ते खबर ना ते सोडून आमच्या तिनूय आमदारांक आपयले थंय ते येऊंक ना ताका लागता म्हणून येयले आसतलो पूण एक्चुली कशें आमी युनायटेड आमकां सगळे जाण येयलेले जाय आनी आमकां हेचेर एक्शन घेवपाक जाय. आयज आमी खूब उलयले तुमी मिटींग घेतली बरी गजाल आसा आनी मॅडमीन आमकां पॉल्युशना बद्दल सांगलें सुद्दां वास्कोन तुमकां जागा मेळोंक ना म्हाका उगडास आसा हांव जेन्ना चेअरपर्सन जातलो हांवें तुमकां म्युन्सिपालिटी जागा दिलेली हांगा वयर करा म्हणून सांगलेलें हांगा सांगलेलें मागीर तुमी ती आयडेंटिफाय जायना म्हणून दुसरे थंय बॉम्बे डायिंगाचे वयर पळयता म्हणून सांगलें हांवें जाल्यार तुमी हांव तुका हेल्प करता पूण तुमी मागीर रिवर्ट बॅक करूं ना आनी तुमी ते तकलेर ताणूय घेवंक नासता म्हाका करपाचें हांगा. दुसरें म्हाका एक सांगा तुमी PM10 तुमी मॉनिटर करता PM 2.5 मॉनिटर करता दोन्ही तुमी मॉनिटर करता. तुका हांवें आतां प्रश्न विचारलेलो की पोल्युशन जाता काय ना तुमी ते अशें सगळें सांगलें इतले तुमी PM2 PM10 करता म्हाका जाता काय ना इतलोच जाल्लेलो आसलेलो मातसो तरी वाडलेलो आसा. आयज जे बेकार सडेवासी जे रस्त्यार येवपाक कारण वाडला म्हणून येयला आनी समज वाडूंक ना तुमच्या मिशिनान 100% तुमचें मिशीन सारकें ना आमी जे बसले पळय हांगा ते बेश्टे बसोंक ना तुज्या मिशिनाचेर आमी अवलंबून रावचे ना. तुमी कितें करा तुमचो स्टाफ तुमी थंय डिप्लॉय करा आनी तुमी प्रॅक्टिकल घेयात तर तुमकां ते व्हॅल्यू कळटलो. तुमी मिशिनाचेर डिपेंड रावता आनी आमकां दाखोवं नाका ते पेपर वर्क आमकां लागना थंय प्रॅक्टिकल लोकांक त्रास जाता म्हणून मोर्चा केलेलो आसा तेंच्यांनी. आयज आमकां तुका सांगता आमकां लज दिसता आमी सडेकार वास्कोकार युनायटेड आसा. पयले फावट कावन्सील आहा पळय सगळे कावन्सील युनायटेड आसा केन्ना दोन डिफरन्शिएट जावंक नासलेले. काल एक ग्रुपांनी एक एज्युटेशन केलें दुसऱ्या ग्रुपान दुसरे सायड एज्युटेशन केलें आमकां 2 ग्रुपिजम जावं करचें पडलें. हांव मिडिया तर्फे तुका सांगता हांगा मिडिया आसा आमी युनायटेड आसा फॉर गूड कॉज आमी युनायटेड आसा. 2016 आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आहा चीफ आनी चेअरपर्सन तुका सांगता हांव तेन्ना चेअरपर्सन 2016 आमी चालू आसा हे करपाक लागून. त्याच्या उपरांत कितलेशे तरी आमदार चेंज जाले कितले तरी चेअरपर्सन चेंज जाले कितले तरी कावन्सिलर चेंज जालेले म्हणून एडमिनिस्ट्रेशनान ते चालू दवरपाक जाय. 2016 आमी रेजोल्युशन घेतलेलें 2022 फोर्थ रिमायंडर दिल्लो आसा आमी आतां 2022 फोर्थ रिमायंडर दिल्लो आसा आमकां कांय रिप्लाय गावना. हांगा डेप्युटी कलेक्टर आसा आमी कोण बंद करूं शकता आमी कोण करूं शकता आमी फाल्यां बंद करपाक रेडी आसा. आमी सगळे जाण तुजे कडेन आसतले. आयज आमी थंयसर धूम घालता आयज आमी थंय विंडशील्ड बांदता कितें उपाय दाखोवपाक लोकांक बेश्टो. तेन्ना आमी आवाज केल्लो आमी एमपीटी ग्रावंडाचेर सगळे जाण एक जाल्लेले फूल आख्खे वास्कोकार मुरगांवकार सडेकार सगळे एमपीटी तिलक बैनाचे एकठांय जाल्लेले. आमी एकठांय जाले म्हणून तेंच्यांनी ते स्प्रिंकलिंग चालू केलें. आमी एकठांय जाले म्हणून तेंच्यांनी झाडां लायलीं. आमी एकठांय जाले म्हणजे खंय धूम हाडपाक जालें. अशेंच आमकां सगळ्यांनी एकठांय जावपाक हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आमी तुमचे कडेन आसा आमी तुमचे कडेन चिंतू नाका की आमी तुमचे कडेन ना म्हणून सांगता आमी ऑलवेज आमकां आनी चेअरपर्सन तुमचे कडेन आसा तुमी पर्सनल हेवेदारी सायडीक दवरा आमी फॉर गूड कॉज हे जे लोकांक त्रास जाता पळय तेका लागून आमी हांगा उबे रावलेले आसा आनी हांव अप्रिशिएट करता संकल्प हांगा येयल्लो आसा तो सरकार तो गव्हर्मेंट. हांव सांगता आमी जे हांगा कितें घेता पळय इम्प्लिमेंट तुमी करपाक जाय. आमी समज रेजोल्युशन घेतलें हांव म्हज्या 2016 रेजोल्युशन घेतलेलें आसा ते जायना इम्प्लिमेंट कित्याक करूंक शकता काय ना आमी सगळे जाण येवपाक रेडी आसा. Like we say, okay, hospital open. Nobody, none of us politicians want
somebody to be lying in the bed over there. We want everybody to be healthy. आता उलयलो आय थिंक दामू had spoken about data. आमचे डेटा हा कितले जाता पोटांतल्यान? Do we have any data what is happening at the port? We don't have anything. I just did a little bit of a study. Coal, पहिले आमचे एक्सपोर्ट जाताले आयर्न बंद जाले. Then the port started, in order to sustain, they started coal. Coal पयलीं आहले. Sezagoa was doing, they have a plant at Amona, big iron plant. And they have been importing around 1 million tons of coal every year. Now where are they operating? They are operating at the Boring Dolphin and west of Breakwater. And then they transport it through barges. So on the land side, there is not that much of a problem. Who are the other two main importers? One is Adani and one is JSW. So what is Adani doing? Adani is doing something like 3 million in a year. 3 million in a year. Of that 3 million that they are doing in a year, 2 million is for JSW. How much is JSW doing in a year? 10 million. They have the EC. But what data I have? They have the EC for 10 million. 2 million Adani is giving them. But this much coal is being imported into Goa from MPT, through MPT, MPA. Where is this coal coming from? This coal is coming from Indonesia, this coal is coming from South Africa, it's coming from China and Australia. Now, where is this coal going? Is it for Goa? No. It's not for Goa. It's going for a plant in Thorangal, Karnataka, JSW's plant over there. Where are they importing it from? They're taking it and they're handling it over here at the port. Are they handling it at other ports? Yes, they are. They're handling at Chennai. They're handling at Mangalore. Jaigarh, they have their own port. JSW has got their own port at Jaigarh. And Vizag. How can you say simple? Mormugao port है आपको. We are not using that coal. At least make an attempt to reduce that kind of quantity that is coming over here. This is bad coal that is coming. What are we benefiting? We are not benefiting. It's not for Goa. It is for Karnataka. It is for their plant in Karnataka. Yes, they are exporting the steel after that. But they have other options. Jaigarh is their own port. Increase the EC limit over there. Higachi EC limit गेलं की नाही increase करतो. Mangalore घ्या नो. Vizag son 8 आहे, Chennai son 8, Goa son बंद केलं नो. त्याचं plant बंद कर पडा. Their plant is not going to close. But reduce that quantity slowly. And whatever is being handled over here, see that proper measures are taken that there is no pollution. But reduce it. This is where we have to all be together. तुम्ही ते खंय दवरला पळय न्हू ते म्हाका तुका खंय दवरला पूण एक्चुअली इफेक्ट लोकांच्या घरा घरात सर्वे करा आम्ही एज अ काउन्सिलर तुमच्या कॉपरेट करपाक रेडी आहा तुम्ही केन्ना केन्ना तुमचो टायम आमकां दिया आम्ही शेड्यूल करा टायम करूया आणि घरान सर्वे करा लोकांक कसो इफेक्ट हा घरान कोळसो कसो येता कसो इफेक्ट जाता घरान उदकान कसो आसता तो आमी तुका दाखोवन दिता कळ्ळें न्हू तुम्ही आता वाडला काय देंवला तुमचें पोल्युशन चढला का देंवला ना कितले पर्संट चढलं ते कळोंक जाय propose केल्या health study आणि that will take like 30 months. By 27 ती complete जातली. At present the status is like they are already it is given to NIOH Ahmedabad, National Institute of Occupational Health. ते करतात ती स्टडी. सो now present status is ते सगळे procurement पळय कितें करपा आहा ते मशिनरी लागता ओ कितें कोणाक 3 फेज जाता like they will do the study of the people workers in the port area. Second is less than 1 kilometer people who are staying within less than 1 kilometer outside the port. And third is people staying less than 3 kilometers from there. So third one is the control area. So आता कितें जाता first phase they were about to start करपाचें आसा. So they have got all the equipment. They have even I think all the 3 berths have given their people also for the port area. So तेंचेले blood sample and urine sample सगळे घेवन ते स्टडी करतले. That is just starting phase now. In phase by 27 it will get over. So, I lost my mother couple of years to lung fibrosis. And I remember any सिपीन तिंगा बायट दिल्ली की आपल्याक अस्थमाचो इश्यू आसा. Probably it is birth, from birth. So, पूण तेका हे पोल्युशनाचे त्रास हरशीं जाता आसतलो. आतां जेन्ना हांव कन्सल्ट करतालो म्हाज्या डॉक्टराक म्हाजे आवय खातीर त्या टायमाचेर त्या डॉक्टरान म्हाका क्लियरली सांगलें की तेका मोर्मुगांवच्यान मॅक्झिमम केसीस तेका येता म्हणून. इनफॅक्ट तेणी म्हाका एक व्हडले बिजनस फॅमिली की नांव घेवन त्या घरांतली एक बायल मनीस
त्याच दुयेंसान ताका तो पळयतालो ती एक्सपायर जालें म्हणून सांगलें. सो मोर्मुगांवान लंग रिलेटेड रेस्पिरेटरी रिलेटेड हें खूब आसा. नॉट ओन्ली अस्थमा बट लंगाचे इश्यू सुद्दां खूब आसा, रेस्पिरेटरी इश्यू सुद्दां खूब आसा. आतां 3 वर्सां 27 पर्यंत आमी फुडें वयचे पेक्षा माय सजेशन की म्हाका दिसता सिन्स यू आर द एजन्सी हू रेगुलेट, सो डोंट यू थिंक की आतां जे ओपन हँडलिंग चल्ला बिकॉज वीच हे सगळे PM10 PM 2.5 पार्टिकल्स तुमी म्हणटा हे सगळे तुमी मॉनिटर करता पळय ते आमी मॉडरेट आनी हेजे लेवलाचेर आमी पळयतात. आतां फर्स्ट थिंग तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट जशें तेंच्यांनी सगळ्यांनी सांगला, एक तुमी पोर्टेबल हँड हेल्ड मशीन्स मॉनिटरींग मशीन्स तुमी जे कावन्सिलर सांगता पळय ते जाग्याचेर मॅक्सिमम पोल्युशन जाता हें तुमकां एक सांगचें म्हणल्यार ते पोर्टेबल हँड हेल्ड अत्यंत इम्पॉर्टंट अशी मिटींग आसा आनी हांव अभिनंदन करता की आज खंय तरी कावन्सिलाक तुमी चान्स दिला. सगळ्यात पयलीं हांव हांगा म्हजे मिस्टर वास्कोचे आमदार राजू साळकार हे आज येवपा आशिल्ले. तांकां एक मेडिकल म्हणजे हाता खातीर एक इंजेक्शनाची तांची अपॉयंटमेंट आशिल्ली, ताच्या खातीर ते येवपाक पावना. पूण आज आमचे सगळे कावन्सिलर वास्कोचे ऑन बिहाफ वास्कोचे सगळे लोक आनी आमी जेन्ना कावन्सिलर हांगा आसा तेन्ना कोल पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट आमी आसा. तुमकां याद जातलें पयलीं वास्कोच्या हांगाय बी गाडयो वताल्यो आनी ताजेर आमी बोवाळ करून त्यो गाडयो खंय तरी आमी बंद केल्ल्यो आनी मागीर ते गेट नंबर 1 जावपाक लागले. खंय तरी आमच्या लोकांक जेन्ना त्रास जाता कोलाचो तेन्ना तो आमकांय चलना. सो आज जे कलीग कावन्सिलर गेले आमचे ते कलीग कावन्सिलराची मिसेस त्या हेवी ट्रकाच्या अंडर एक्सिडेंट्स खूब जाताले आनी सो ह्या सगळ्या ते सिटीन बंद जालें वास्कोंतल्यान बंद जालें तो एक आमचो म्हाका दिसता व्हड अचिवमेंट. आज आमच्या आनी एका कावन्सिलरान एक्झॅक्ट सांगून दिलें की कशें ह्या पोलाचे जे प्रॉब्लम्स आसा ते कशे लोकांक एफेक्ट जाता. म्हाका दिसता खंयचें डेवलपमेंट लोकांच्या हेल्थाच्या व्हडल्यान आसता. सो खंय तरी हे सगळें म्हणटना आमकां डेवलपमेंटूच नाका अशें म्हणपाक शकना. सो खंय तरी ताजेर आळो घालून मेजर्स घेवन कितें तरी डस्ट सपरेशन जावन सो ज्यो जाता त्यो म्हाका दिसता मॅक्सिमम हें करून एकदम आतां तांणी सांगला तशें एका दिसाक ओवरनायट कोल बंद जावंक शकना. खंय तरी स्लोली रिड्यूस करून एक ग्रीन कार्बो जाता जाल्यार ताका तितलो एनकरेज करून आनी हे सगळें करता आसतना हळू कोलाचे जे क्वॉन्टिटी आसा ती रिड्यूस करून आनी आतां जेन्ना चलता तेन्ना टायमली मॉनिटरींग टायमली जे डस्ट सपरेशन करपाचें टेक्नीक आतां खूब फुडें पावलां सगळें टेक्नॉलॉजी. सो हे सगळें वापरून जर पॉसिबल जाता जाल्यार तो कोल हँडलिंग इश्यू व्हेरी सेन्सिटिवली घेवन तो बंद. कित्याक आमी सगळीं कोल पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट आसा. आमी सगळीं वी आर टुगेदर वॉट पीपल वॉन्ट वी ऑल्सो वॉन्ट. वी आर हियर फॉर द पीपल अँड इन दीस आय इन्क्लूड आमचो MLA आनी ऑल ऑफ अस वी स्टँड वीथ द पीपल. आमी जे लोकांक बरें न्ही तें आमकांय नाका. सो हांव आज तुमचें परतें एकदां अभिनंदन करता की खंय तरी फोरम आमकांय दिलो की आमचे थॉट्स आमी एक्सप्रेस करून कोलाच्या संबंधीत त्यांचे हँडलिंग प्रॉपर करपाचें आनी हे हँडलिंगा खातीर न्हू आमी खूब फावटी MPDA कडेन उलयलीं. MPAच्या चेअरमॅना कडेन बसून आमी तेच्या कडेन उलयलीं तेन्ना तेणें आमकां सांगलें की आपूण हे प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतलो, आपूण उदक मारतलो रस्त्याचेर, आपूण पोल आसा तो सारको प्रॉपर कवर करून व्हरतलो, आपल्या गाडयो 15 मिनिट्साच्या उपरांत एक गाडी आपली सुट्टली. हे सगळे प्रिव्हेंटीव मेजर्स तेंच्यांनी आमकां घेता म्हणून सांगलेले. 2 दीस तेंच्यांनी ते केली एक्सरसायज ना न्ही 2 दीस एक्सरसायज केली तेच्या उपरांत तेंचो कंट्रोल ना म्हणटकूच तो कंट्रोल आणि जातलो प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतले. हेतून तुम्ही फक्त लोकांच्या हेल्था वांगडा खेळटली आनी कांय जावपाचें ना. कित्याक की आमकां आतां पळय आमी तांकां लेटर सुद्दां केले जाल्यार ते येवपाक हांगासर रेडी ना. कळ्ळें न्हू. नेक्स्ट मिटींग घेवन परत तांकां तुमी प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवंक ना तुमी हे तेंच्यांनी खंय हांगा येवन सांगूंक ना की आमी बाबा कितें तरी प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेता म्हणून. लास्ट टायम तरी ते चेअरमॅनान आमकां बसून सांगलेलें की आपूण प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेता आनी 2 दीस तेणी ती एक्सरसायज केली. पूण आतां तेजो खंयच नामो निशान ना. ते एक्सरसायजूय जायना. ते 15 मिनिट्सान गाडयो सोडटाले ते तेंच्यांनी हे केला बंद केला. आतां तेंच्यो गाडयो जाय तशे वयता जाय तशे येता.
हेचेर कंट्रोल कोणाचोच ना. परत परत मिटिंगो घेवन परत लोकांचो प्रॉब्लेम हा तो आमी इश्यू रेज करतली, पूण आमी तेका कांयच डिसिजन दिवपाक शकना. कळ्ळें न्ही. म्हणटकूच हे प्रिव्हेंटीव मेजर्स बी आतां सोडा. आतां खूब हाय टायम जालो. प्रिव्हेंटीव मेजर्स आसलेले जाल्यार ते तेन्ना आमी जेन्ना गेलेली पळय तेजे ऑफिसर ताका मेळपाक तेन्ना तो घेता आशिल्लो. आनी ताका जर खरेंच लोकांचे पडलेले न्हू जाल्यार तो सदोदीत ते काम करता आसलेलो जितले तेणी प्रिव्हेंटीव मेजर्स सांगले ते. तेणी हें सुद्दां सांगलें की लोकां खातीर तो हॉस्पिटल एमपीटीचे जे हॉस्पिटल आसा ते लोकां खातीर तो अवेलेबल करून दितलो म्हणून लोकांच्या हेल्था खातीर. ते सुद्दां तेणी केन्ना केलें ना. तेणी हे कसलेच प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवंक ना अजून मेरेन आनी तो केन्ना घेवचोय ना. परत मिटिंगो घेवपाक आमी आतां आमकां हो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा, बरो प्लॅटफॉर्म. एअर पोल्युशन आमकां बंद करपाक जाय आनी तो पोल्युशन बंद जातलो जेन्ना आमचो कोळसो बंद जातलो. तसेच मागोवा एमएलए रिस्पेक्ट करून त्यांचा हांव हें करता, धन्यवाद दिता कित्याक आनी आमचे कावन्सिलर सगळे सीओ आसा, पीवायएसपी आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे आसा, पीआय आसा, बाकी सगळे कावन्सिलर. हेच्या पयलींचो दिपाक नायकान बरें इनिशिएटीव घेतलो त्या टायमार तो चेअरमन आसतना कोळसो बंद करपाचो. पूण जावं ना. पूण कोळसो बंद करूंक शकता काय ना हेचेर विचार करपाची गरज आसा. सो आयज सकल अमोलकर आसा, ताची कॉल म्हाका ना आनी आमचो पावन भितर कांय कारणास्तव तो येवंक ना. पण त्यांचा सुद्धा स्टँड होत आसा कोळसो बंद जावचो असं आम्ही म्हणणार. आम्ही आज डिसिजन घेऊया आणि रिव्ह्यू मिटींग घेऊया. कित्याक हितून आमकां माणूस कुतीन नॉर्थच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ते जाय, आमचो दाजी एमएलए जाय, भाजपाचो आनी आमचो सध्या रावणकर जाय. हेका घेवन आमी आनीक मिटींग घेवया. रिव्ह्यू मिटींग आतां डिसिजन घेया. पूण बरें काम केल्लें आसा आनी हांव एप्रिशिएट करता आनीक कावन्सिलराक, सगळे आमचे कावन्सिलर आसा आनी येणारे सुद्धा कावन्सिलर आसतले फुडें सुद्धा तेंच्यांनी सुद्धा हो निर्णय घेवपाक जाय. आणि कोळसो बंद जाता जाल्यार खरें तेजेर खरें पयलीं चिंतपाक जाय. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान लेव्हिसन मार्टीन जर आसा आमचे चेअरमॅन जाल्यार तेंच्यांनी आमचे राखोवपाचें. आमचे पोल्युशन त्याच प्रमाणे आमचे दोन्ही पीआय वास्कोचे आणि मुरगांवचे, त्याच प्रमाणे आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जी हांगा टीम आयज येयलेली आसा आणि त्याच प्रमाणे आमचे सगळे मिडिया भाव जे हांगा उपस्थित आसा आणि त्याच प्रमाणे आमचे सगळे कावन्सिलर जी आयज ही स्पेशल मिटींग फक्त कोलाच्या इश्यूवाक लागून हाडला आणि त्याच्या लागून आयज तुम्ही 19 कावन्सिलर हांगा प्रेझेंट आसा आउट ऑफ 25. सो खरेंच तुमकां हांव धन्यवाद म्हणटा आनी स्पेशली आमचे चेअरपर्सनाक कित्याक तेणें ही मिटींग हाडपाची धडस केलो. स्पेशल मिटींग ओन्ली ऑन कोल इश्यू आनी खरेंच हांव तुजो धन्यवाद म्हणटा सगळे कावन्सिलरांचे जे आयज हांगा प्रेझेंट आसा. कित्याक ही गरज आसलेली. इट इज अ नीड ऑफ दी आर. कित्याक बाबा आमकां मुरगांवा भितर कोणाकूच न्हू, खंयच्याच मनशाक जावं एक कॉमन मनशाक सुद्दां थंय जालो ताका म्हणटा म्हणटलो की आमकां कोळसो नाका. हो मुरगांवच्या तालुक्याचेर जालो तर मुरगांवान एक श्राप कसो आसा आमकां आख्ख्या मुरगांवकारांक. हे कोलाक लागून आमचेर एक श्राप पडल्या भशेन आनी आख्खे गोंयचे एटेन्शन एक कोलाक लागून फक्त आमच्या मुरगांवचेर येता. आनी म्हाका दिसता कोणें प्रयत्न केलो, कोणें करूं ना पयलींचे, कित्याक पयलींचे आमी उलोवया नाका म्हटलां. पयलींच्या कोणें कितें केलें, कोणें काय करूं ना तेजेर नांव वयता. तरी पासून म्हाका दिसता जेंच्यांनी प्रयत्न पयलीं केला आसतलो हो कोळशाक लागून या पोल्युशन कंट्रोल करपाक या कोळसो काडपाक लागून, त्याच प्रमाणे आतां सद्या हांव आमदार आसल्या कारणान म्हाजो खुबसो प्रयत्न चालू आसा. कित्याक आमकां नाका, कित्याक आमची फुडलें फ्युचर, आमचें फुडलें जनरेशन, आमची फुडली पिढी जी आसा तांकां हो पयशाचो त्रास जावचो न्हू. स्वता आमच्या चेअरपर्सन तेजो एग्जाम्पल दिल्लो आसा. नितीनान आपलो स्वताचो फॅमिलीचो एग्जाम्पल दिल्लो आसा. अशे कितल्या जाणांचे पर्सनल इश्यूज आसात जेंकां सगळे जाण थोडे जाण उलयना आसतले, बट खंय तरी हो कोलाचो इश्यू हो सगळ्यांक आमकां मुरगांवच्या लोकांक एक डेंजरस. आनी म्हाका सुद्दां मनानसून दिसता की हो कोल हांगसून वयचो न्हू. जे आयज तुमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी घेवपाचें आसा सगळे जाण तुमी मेळोन, कितें बाबा आमकां हो कोळसो नाका म्हणटा. जशे सगळे आमचे कावन्सिलर बाबान हो प्रोटेस्ट करपाक काय एक आमच्या जे लोकांच्या नजरेन हाडपाक लागून जे काळे ड्रेस घालून येयले आसा खरेंच बरें दिसलें. तुमी सगळे जाण काळे ड्रेस घालून येयले, स्लोगन्सूय घेवन येयले. हेजेर आमी ठाम रावया, खंयसरूच फाटीं सोडया नाका. स्ट्रॉंग रावा. हांव तुमच्या बरोबर आसा. स्ट्रॉंग रावा, नाजाल्यार हांगा उठून फाटल्यान मागीर सायडीक सरनाका. सो आमचो कावन्सिलर बाब लिओ उलयलो तेणें कंप्लीट करूं ना, बट तेजें हांव अंडरस्टँड जालो तो कितें सांगपाक सोदतालो ते. हांव मुद्दाम ताका सांगपाक सोदता आनी आमच्या चेअरपर्सनाक जेन्ना तुमी हें रेजोल्युशन घेतले जाल्यार हांव तुमकां इतलोच तुमकां विश्वास दिवंक शकता की हे रेजोल्युशनान
जर तुम्ही 25 कावन्सिलर जर वांगडा आसा जो हिसपान सगळ्यांनी हांगा सांगितलें एनॉमसली आमी वांगडा आसा आनी वांगडा मेळून हें रेजोल्युशन घेतलें जाल्यार आमचो स्टेटाचो गव्हर्मेंट चीफ आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो अपॉयंटमेंट घेवपाची म्हाजी जबाबदारी हे कोणाक लागून आनी तेन्ना तुमी सगळे जाण म्हाका बरोबर जाय नाजाल्यार तेन्ना परत मातशें डिविजन मात करनाका तुमकां सांगता स्पेशल ओके सो तुमी सगळे जाण युनायटेडली रावा तेच प्रमाणे हे जे आयज जे येवना म्हाका मिनिट्स ऑफ तुमचे मिनिट्स एकदा रेडी जाले फाल्यांच्या दिसा रिसीव हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता फाल्यां परवाच्या भितर जाता जाल्यार फुडल्या विकाक मंडे ट्युजडे कित्याक हो एक सिरियस इशू कोणाकूच कोण नाका आतां इलेक्शन कावन्सील इलेक्शनाक 2 म्हयने उरला असेंब्ली इलेक्शनाक 1 वर्स उरला म्हणून नाटक करुया नाका हे नाटक बंद करुया हे सिरियसली इशू घेया कित्याक हो हेल्थ इशू आसा लोकांचे भुरग्या बाळांचो इशू आसा आमचो फ्युचर जनरेशनाचो आसा सो तुमी आमी सगळे जर एकठांय रावले जाल्यार म्हाका दिसता हो आमकां इशू सॉर्ट आवट करपाक खंय तरी आमकांय ताकद मेळटली नाजाल्यार आमी एक वाटेन वयता तुमी एक वाटेन वयता तिसरो मनीस आनी एक वाटेन वयता चवथो मनीस येतलो फक्त आपली आपली पोळी भाजपाक लागून करनाका आनी कितलो लेट जालो जशें आमचे ओपी म्हटले नेवर लेट सो जे ओपी बाबान सांगले ते सारकें खूब जाण आसतले अशे झोपी गेलेला जागा बीन जाला सो उठून आतां ते शबई करता ते बंद करुया कोण जागे जाल्यार जावनी जागे जाले मरे चल जागे एटलीस्ट जागे जाले आतां करुया आतां करून दाखोवया वांगडा रावा हांव तुमच्या बरोबर आसा हांव करून दाखयता तुमी युनायटेड रावा कित्याक तुमी कावन्सील युनायटेड ना म्हणून थंयसर कांय एक्शन हांव चेअरपर्सनाकूय सांगपाक सोदता तूं स्ट्रिक्टली हे कंपनी दोनूय कंपनी JSW आनी अडानी हेंकां हाड हांगा तुजे कडेन जायना म्हाका सांग हांव तांकां हाडून तुमच्या फुड्यान बसयता तेंची गरज आसा हांगा तूं तशें सांगूंक शकता सीओ तुजी ऑथॉरिटी आसा यू बीइंग द सीओ यू आर द हेड ऑफ दीस डिपार्टमेंट तुजी ऑथॉरिटी आसा तूं त्या दोनूय कंपनीच्या लोकांक हाडून हांगा बसोवंक शकता यू कॉल देम टुमॉरो डे आफ्टर टुमॉरो विचार तांकां कित्याक येवना म्हणून मिटिंगेन आनी येयना म्हटल्यार जाल्यार म्हाका सांग हांव तांकां हाडून तुमचे कडेन बसयता तितलीच तपासतात आमी दवरता ते तूं तेंच्या फुड्यान बँड जाता ते आयज हांगा प्रेझेंट रावूंक सगळे जाण उलयले आयज ते कित्याक ना आयज कितें वता आमी आमच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक वालोर दिता आनी ऑनरेबल आमचे डेप्युटी कलेक्टराक SDMाक कित्याक ज्या हिसपान जेन्ना हो इशू स्टार्ट जालो तेन्ना स्वता इमिजिएटली मिटींग आफयली सगळ्यांची MBAची आफयली अडानीची आफयली JSW आफयले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आफयले आमचे DYSPक आफयले सगळ्यांक घेतली मिटींग घेतली आनी रातोरात त्याच दिसा वचून इन्स्पेक्शन केलें आनी रिपोर्ट सबमीट जाल्लो आसा आनी आमचो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो चेअरमॅन लेविन्सन मार्टिन तेणे असो रिपोर्ट दिलेलो आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक हे पोल्युशन आसा फक्त जो कार्गो आतां येयलेलो आसा इंडोनेशियन कोल तो स्टीम कोल म्हणटा पळय तेज्या लागून हो पोल्युशन जाता हो वास आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येता जेन्ना जेन्ना आमी तेंचेर मोर्चा व्हरता आमी रॅली काडटा तेन्ना तो 4 दिसां लागून बंद जाता परत तो स्टार्ट जाता आतां हांव काल गेलो परत तेंचे कडेन उलोवपाक काल गेल्या उपरांत कालच्यान आतां वास बंद जाल्लो आसा परत आतां 2 दिसांनी परत स्टार्ट जातलो म्हणून ते आमचे कडेन फकाणां करता आमी तांकां आमच्या लायफाचे आमच्या लोकांच्या भुरग्या बाळां कडेन खेळपाक दिवया नाका हो कोल आमकां नाका हांव तुमच्या बरोबर आसा आमी जाता तसो येतिनूय म्हटलो हो खरोच बाबा आमचे कडेन कोल एकदम काडपाक जातलो काय ताका बाबा एक रोडमॅप करचो पडटलो कसो आमी काडटलो सो हेजेरूय तुमी विचार करचो पडटलो कावन्सिलान असेंब्ली लेवलाचेर जसो तुमी आयज सगळे जाण हांगा उलयले कावन्सिलान असेंब्ली आसा आमची 6 तारखेर स्टार्ट असेंब्लीन उलोवपाचें काम हांव घेता हांव फुडाकार घेता असेंब्लीन तुमचो हो विशय सगळो विशय आसा मांडपाची म्हाजी जबाबदारी हांव उलयतलो असेंब्लीन कित्याक खऱ्यांनीच आमकां हो कोळसो नाका आनी जेन्ना आमकां हो कोळसो नाका आनी तुमचे सगळे कावन्सिल जर युनायटेड आसा जाल्यार हांव तुका सांगता हे रेजोल्युशनाची म्हाका कॉपी दिया हांव तुमचो नेक्स्ट विकाक जो लिवन सांगलेले आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरचो अपॉयंटमेंट घेवचो हांव लीड करता आनी त्या दिसा तुमी सगळे जाण या CM ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इवन चीफ मिनिस्टर सुद्दां पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना ताका रिपोर्ट दिलो लेविन्सन मार्टिनान आनी सांगलें हे स्टीम कोलाक लागून हे पोल्युशन जाता आनी खंय तरी म्हाका दिसता जर आमी प्रेशर घातलो जाल्यार एटलिस्ट स्टीम कोल जो येता तो तरी बंद जावनी सो तेज्या लागून तुमी सगळे युनायटेड रावल्यारूच ते जावंक शकता आनी तुमी जर 25 कावन्सिलर जर येयले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जाल्यार म्हाका दिसता तेका आमी बऱ्यापैकी एक्सप्लेन करूंक शकतले आनी हांव मागता चेअरपर्सन जसो तुवें धाडस घेतलेली आसा
आनी मिटींग कॉल आउट केलेली आसा स्पेशल मिटींग. खरंच तुका हांव सल्यूट करता ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द मुर्मुगांव पीपल. आमच्या लोकांच्या तर्फे तुका हांव सल्यूट करता. आमचे ऑनरेबल CEO, SDM, आमचे USP, सगळे आमचे कलीग जे हांगा येयलेले आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे. कित्याक आयज तुमी जो विशय घेतला एकदम आयज पर्यंत हांवें म्युन्सिपालिटीची जितली तुमची मिटींग जाता ती स्पेशल हांव आयज पर्यंत केन्नाच येवना. आयज पर्यंत केन्नाच येवना कित्याक ते तुमचे डिसिजन. हांव केन्नाच इनवॉल्व जावना तुमच्या डिसिजना भितर. बट आयज फर्स्ट टायम म्हाका दिसलें कित्याक हो जो इशू घेतलेलो आसा तो कोलाचो हो जेन्युअन इशू हो आमच्या आख्या मुर्मुगांव तालुक्याक लागता, स्पेशली आमच्या मुरगांवाक लागता. तेज्या लागून म्हाका खंय तरी म्हाका दिसता की बाबा हे मिटिंगेक हांवें उपस्थित रावचो आनी तुमकां पाठबळ दिवची, तुमकां सपोर्ट करपाक. कित्याक आफ्टर ऑल कावन्सील इज सुप्रीम. हांव मदीं इंटरफियर जावंक शकना. बट तुमकां भायरसून सपोर्ट दिवपाचे, तुमकां जी मदत लागता जसो अपॉइंटमेंट जावं, जसो अडानी आनी JSW आयकना तांकां हाडून तुमच्या फुड्यान बसोवपाची ही जबाबदारी हांव घेता. फक्त म्हाका चेअरपर्सनान सांगचें बाबा ह्या दिसा मिटींग तेंची फिक्स कर. जर तुजे कडेन जायना जाल्यार म्हाका CEO, ऑनरेबल CEO तुका हांव सांगता मातशें तांकां आपया, स्ट्रिक्टली घ्या, नाजाल्यार दे वील टेक यू फॉर ग्रांटेड. तांकां ग्रांटेड घेवपाक दिवनाका. आनी जी MPA आसा हांव तुमकां अजुनूय सांगता MPA कितलीशी लायसनां आमच्या म्युन्सिपालिटीन दिल्लेली आसा. कितलेशे ते रेंट आमकां पे करता न्हू. सो इमिजिएटली फाल्यां तर ते एक्शन घेयना जाल्यार तुमकां ऑथॉरिटी आसा, तुमकांय चान्स आसा बाबा ती जी लायसनां आसा ती रिवोक करपाक, तेंचेर प्रेशर हाडपाक लागून. सो हेवूय ती डिसिजन तुमी घेवंक शकता. सो हेजेर विचार करा तुमी. कित्याक आय कॅन जस्ट एडवायज, आय कॅनॉट बी अ पार्ट ऑफ युअर डिसिजन बिकॉज आय एम नॉट अ पार्ट ऑफ दीस कावन्सील. सो हांव फक्त इतलें तुमकां रिक्वेस्ट करता हेजेर मातशें लक्ष घाला. कित्याक जेन्युअन विशय आसा आनी जे सगळे जाण आयज हांगा उलयले हे स्पोकन इन द इंडस्ट्री. मोती सारको पावडो म्हणटा आपूण केन्नाच उलोवना. मोती सुद्दां आयज उलयलो कोलाचेर कित्याक ताका दिसलें की बाबा थंयसर इशू आसा म्हणून. आयज आमचे सगळे कावन्सिलर हांगले उलयले, सगळे कावन्सिलर हांगासून उलयले, आमचे सगळे जाण मेळून उलयले. एक कावन्सिलर सुद्दां कोणाक उलोवना, सगळे जाण उलयले. एक सगळ्यांक दिसता की बाबा गोंयचो हांगा नाका. आनी आमी जर युनायटेड रावले तसो आमचे येतिनान म्हटलें एक रोड मॅप तयार करा आनी इमिजिएटली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची अपॉइंटमेंट फिक्स करपाची म्हाजी जबाबदारी. दोनूय कंपनीक JSW, अडानी आनी MPAच्या लोकांक हाडून बसया फाल्यां परवाच्या दिसा भितर. आयकना जाल्यार सांग, आमी तांकां सांगुया, नाजाल्यार तांकां धमकी दिवया, भंय घालुया, कितें तरी करुया. तांकां हाडून हांगा बसून कितें कितें तुमचें ऑब्जेक्शन आसा तें सांगचें आनी तें क्लियर करून घेवया. आयज मिटींग जाली कोळशेबद्दल हॅपी. आमकां सदांच मुरगांवकारांक कोळसो नाका आसलेलो आनी आमचो आयज रेजोल्युशन कोळसोय नाका म्हणून जाला म्हणटकूच आमी खूब हॅप्पी आसा. आनी आमी जे मुरगांवकारांनी रेजिडंट्सांनी हांगासर एप्लिकेशन दिलेले प्लस आमी कावन्सिलरांनी एप्लिकेशन दिलेले आनी त्या एप्लिकेशनाचेर ही मिटींग कॉल आउट जालेली म्हणून आमी आमच्या चेअरपर्सनाक सुद्दां थँक्यू म्हटलें आनी आमकां बरो रेजोल्युशन मेळ्ळा. आमकां जाय तशें आमकां मुरगांवान कोळसो नाका. आज आमची मिटींग आसली कोडशाचेर पूण आमी सगळे कावन्सिलर 25 कावन्सिलर एक जावन आमी रेजोल्युशन घेयलां की आमकां नो कोल, आमकां कोल नाका. आनी पोल्युशन कंट्रोल करपाक कांय ना, कोलू नाका आमकां कोल नाका. कित्याक आमकां एसी जेवपा जाय, एस करून जेवपा नाका. आमकां जाय कोल नाका. कित्याक कोल हो बॅड. सगळे आमचे सोडेकार कावन्सिलर आहाय तेंची फॅमिली जायना इफेक्ट जाला. तांकां लंग्सा प्रॉब्लम जाला कोळशाचेर. सगळे भुरग्यांक लंग्सा प्रॉब्लम जाता. हो कोल व्हेरी हार्मफूल, ताका लागून आमकां कोल नाका. म्हाका दिसता कोळशाक लागून आयज बरी डिबेट जाली. डिबेटीन सगळ्यांनी युनिवर्सली डिसिजन घेतला की आमकां कोल नाका. कोण म्हणटा पोल्युशन नाका, आमकां पोल्युशन न्हू, आमकां कोलूच नाका. कोण हॅडलिंगूच हांगा नाका. कित्याक आतां जो कोल्ड येता पळय न्हू तो सारको हार्मफूल टू हेल्थ अशें म्हणून आमच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आमकां सांगला. कळ्ळें न्हू. सो तो डायरेक्ट लंग्सांक इफेक्ट करता. जाल्यार आमकां एकूच सांगपाचें आहा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी सरकाराक आनी सगळ्या आमच्या ऑथॉरिटीक की बाबा ह्यो कोळसो हँडलिंग आनी हांगा जावं नाका. कोळसोच नाका. मुरमुगांवान इनफ इज इनफ म्हणटा आनी कोळसो नाका. आयची स्पेशल मिटींग ही स्पेशली कोल हटाव. हांगा आमकां मुरगांवान कोल नाका म्हणून आयची मिटींग केल्ली आहा. आमकां मुरगांवान पळोवपाक गेल्यार जाल्यार 2 नंबर, 5 नंबर आनी 6 नंबर हे मोस्ट इफेक्टेड वॉर्ड आसले. हेच्या कारणाक लागून आमी खूब हेच्या पयलीं आमी मिटिंगेन उलयताले आमी आनी हो प्रश्न उबारताले आमी. म्हटल्यार त्यांनी केन्ना हे करूंक ना. म्हटल्यार जावं लेट जालें तरी आयज त्यांनी मिटींग घेतल्या आनी आमी सगळे ऑल 25 कावन्सिलर एक मतान सांगला की आमकां हांगासर मुरगांवान कोल नाका म्हणून. आयज आमची एक बरी मिटींग जाल्या भासाभास जाली
ही मिटींग आम्ही खूप वेट करताले. आमचे लास्ट 5 वर्सां टर्मान हांवें 4 फाटी कॉलाचे हे केल्लो इश्यू हे केल्लो, पण प्रत्येक टायमार आमकां काय व्हॅल्यू नासलो. हांव करताले आयकताले आनी तशेंच दवरताले. आता कोणेय जा कोणाचो प्रेशर येवं बाबा लोकांचो हितून जा चेअरपर्सन घेतली एप्रिशिएट तेका. हो करंट इश्यू सगळे अख्खे मुर्मगांव न्हू अख्खे गोंय बरो इश्यूज लोकांक त्रास करता. तेजी आज मिटिंगेन बरी भासाभास जाली. स्पेशली हांव वार्ड नंबर 5 आनी स्पेशली म्हाका फेस टू फेस कोलसा आनी म्हाका जे हितून भयंकर मेळटा. इवन तूं जर बायकार सुद्दां वचून सकाळचो गेलो लॉंग जाल्यार फूल तुजे तोंड आनी ब्रिथींग घेवन जाता. हे पोल्युशन कोण कारान भोंवता तांकां कळचेना पोल्युशन हे म्हणून. इवन आता पोल्युशनचे आमचे ऑथॉरिटी येयले तेंच्यांनी सांगले आमकां कशें ते तेंचे ठरावीक जाग्याचेर ते पोल्युशन मॉनिटर करता. आणि स्पेशली कितें आता एमपीडी कोण एमपीडी कितें करता कोण चेकिंग येता तेन्नाच करता, नाल्यार तेंचे कॅप पडलेले नासता. गाडयो तेंचे रेस वयता सगळ्यांक हे करता. ते खातीर हांवें पोल्युशन बोर्डाक एक रिक्वेस्ट केला की तूं घेता जाल्यार म्हाज्या वाड्यार स्पेशली म्हाकाच सांग आनी म्हाज्या वाड्याचे लोक जे लोक आहा तेंच्या प्रत्येकाच्या घरान तूं वचून मॉनिटर कर. तेन्ना तुका कळटलें पोल्युशन म्हणल्यार कितें. आनी हेच्या खातीर आमचो एक ठाम निर्धार घेतला. आमी मुरगांवचे कावन्सिलर एज वेल एज वास्कोचे कावन्सिलर सांगला की आमकां हो कोल नाका. आमकां कोल हो गोंयाच्यान हद्दपार करपाचो. कित्याक आमी जर हेंचेच चितले अडानी हेंचेच चितले जाल्यार आमी आमच्या लोकांचे चितूंक पावपाक ना. ते वेल इनफ आहा तेंचे कंपनी सेटअप करा. तांकां जाय जाल्यार ग्रीन कार काडून ग्रीन हँडलिंग करून न्ही. बट आमकां हो डेंजरस कोल पोल्युशन ते नाका. स्पेशली हांगासर इंडोनेशियन जो थर्मल कोल येता पळय तो स्टॅक जाता फूल एअर पोल्युशन जाता. आणि इवन अडानीन आता तेंच्यानी विंडशील्ड लायल्या. विंडशील्ड लावन आम्ही म्युन्सिपालिटीन तांकां परमिशन दिनासतना बाय फोर्स ते घालता. हांवें म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सनाक ऑलरेडी सांगला तूं तेजेर जाप विचार जायना जाल्यार ते शोकस नोटीस काडून उडय म्हणून. कोलाक लागून इमर्जन्सली सगळे 25 कावन्सिलरांनी सगळे फूल नो कोल म्हणून सपोर्ट केला. आता रेझोल्युशन घेवन आमी हे करतले. आता मेन म्हटल्यार आमचो 3 आमदारां एक आमदार आमचो येयलो तोय मेन इफेक्टेड आमदार. कोण इफेक्टेड ह्याच आमदाराक चड जाता. आनी आयज तेजी उतरां आयकून म्हाकाय खूब बरें दिसलें. कित्याक तो काँग्रेसीन आसतना अशें उलयतालो. तो आतां बीजेपीन आता फर्स्ट टायम असो उलोवपाक लागला की आपल्याक कोल नाका म्हणून. आनी आमी ताका 25 आमदार तेजे खंय वयता तेजे फाटल्यान वयतले सपोर्ट करतले. आनी हांवूय ताका सांगपाक सोदता तूं कोल काड तुजे हिस्ट्रीन नांव उरतलें आमदार कोल काडलेलो आमदार म्हणून. आनी हांवूय आयज ड्रेस हो काळे घाल कोल असो जर हो ड्रेस घालतलो कोल हांगाच्यान हद्दपार जाय तर हांव काळ्या ड्रेसार भोंवतलो सगळ्याक. आणि तू सांगता तो पोल्युशनाच्या बद्दल उलयता आयज खंय तरी बरी मिटींग जाली कितें पयली सुवातेर हांव आमच्या चेअरपर्सनाचे अभिनंदन करता की तेणी आयज आमचे टर्म सोंपता तरी पूण मिटींग कॉल केली आनी आमकां उलोवपाक एक चान्स गावलो. मग तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें 2016 हांव फर्स्ट रेजोल्युशन घेवपी की आमकां कोल नाका आनी टोल ट्रान्सपोर्टेशन नाका म्हणून आमच्या सिटीन वचपाक. आनी हे आमी रेजोल्युशन 16 घेवन 2022 आमी 4th रिमाइंडर कलेक्टराक धाडलेलो आसा. तेजेर पण काय एक्शन जावंक ना. आयज जे 2 गट जाले सडा एरियेन एक आदले दिसा केलो आनी एक दुसरे दिसा केलो कोल नाका म्हणून. मुद्दो एकूच. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता की हे आमी दोनूय गट करप नासता. युनायटेड समज रावले न्हू दोगांचो मुद्दो तो युनायटेड रावया आनी कोल काडया. आयज चेअरपर्सन मिटींग कॉल केली आनी ते मिटींगेक सगळ्यांक तेणी आपयले इन्क्लुडींग आमच्या MLA आनी MPA अडानी आनी JSW हे तिगूय जण येवंक ना. आमचा आमदार संकल्प हांगा येयल्लो आसा. आज जे युनियनिमस आमी रेजोल्युशन घेतलेले आसा तेणी आमकां प्रॉमिस केला तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा की समज तुमी युनियनिमस रेजोल्युशन घेता जाल्यार आपूण CM कडेन अपॉइंटमेंट घेता आनी आमकां व्हरता म्हणून. आमी युनियनिमस रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी आमकां तेणी व्हरपाक जाय आनी आमी सगळे कावन्सिलर CM कडेन वयतले आनी आमी एक्चुअल फॅक्ट कितें सांगलें आमकां कितलो त्रास जाता पळय तो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आपल्या मशिनरी लायता. मशिनान कितले दाखयता तें आमकां खबर ना. मशिनान ऑलरेडी करेक्ट मनशाक त्रास जाता तेणी पळोवपाक जाय. ऑन ह्युमॅनिटरी ग्राउंड म्हाका दिसता CMन किंवा आमच्या सरकारान कितें एक्शन घेवपाक जाय कोला उद्देग. आमी आयज स्पेशल मिटींग कॉल आउट केली कोला खातीर. ती गरजूय आसली. आमी भुरगेपणांतून पळयता एज्युकेशन जालें वास्कोन जालें टिळक मैदानान जालें कोणी मेमोरेंडम दिलो लेटरां दिलीं सगळें जालें. पूण केन्नाच अशी मिटींग जावना. लोक येताले उलयताले आनी वयताले पूण मागीर तेचेर कांयच हें जायना. म्हणून आयज आमी सगळे डिपार्टमेंटाक आपयले. वायट दिसलें म्हणजे जे कोल ते हे करता हँडलिंग करता तेच लोक येवंक ना. आमी लेटर केलें वायट कित्याक त्या खातीर JSW जावं अदानी जावं MPA कोण येवंक ना म्हणजे काय पडोन वचोंक ना.
म्हाका जाल्यार दिसता काय न्हू आमी जेन्ना कॉलॉन करता आमी सगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह 25 कावन्सिलर आमदार स्वता येयला पूण हे येयना म्हणजे खंय तरी मस्ती आहा. आमी आतां तांकां लेटर करता बाबा कितें येवंक ना खंय तरी कारण आसतलें आमकां तांकां दाखोवपाक जाय आमचोय पावर. आमच्या पयलींच्या चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पालेकरान सांगलेलें कोर्ट तेंचो आसतलो पूण तेंचो रोड नासतलो. लायसनां तेंची न्हय लायसन आमी तांकां दिता कळ्ळें न्हू. ही तेंच्यांनी आयज जी चूक केल्या ती वायट दिसता कित्याक बाबा ते येवंक ना म्हणून. आमकां लोकांक कितें जाता आमी लोकांच्या कुस्ताचेर आमी जिखता आनी आमी कावन्सिलर MLA चेअरपर्सन जाता कळ्ळें न्हू. आनी आमी आमच्या लोकांक आमच्या वास्कोकारांक खंय आमी हे त्रास काडून दिवपा येना. तुमी जोडटले तुमी वयतले तुमी ट्रान्सफर जातले तुमी शिफ्ट जातले तुमकां पोजिशनां मेळटलीं. आमी हांगा नासतलीं आमची भुरगीं बाळां हांगा आसतलीं पूण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून आमी एक स्टाफ हें घेतलेलो आहा. आनी तेचेर आमकां आमदारांनी सांगलां आपणाचो हेल्प आसतलो. चीफ मिनिस्टराक तेणी सांगलां आपण अपॉयंटमेंट घेता तुमचो मेमोरेंडम रेडी करा आमी सगळे 25 कावन्सिलर आनी आपुणूय तुज्या वांगडा येता. म्हाका जाय आमचे बाकीचे दोगूय आमदार आमचो मिनिस्टर दाबोलेंचो आनी वास्कोचो तेणी फुडाकार घेवचो आनी खंय तरी हो कोल पोल्युशन आनी आतां ते उलयत नाका हो कोल आमकां नाका आनी आमकां गोंयकाराक कांय फायद्याचोय ना तो म्हणून खंय तरी हो बंद जावपाचो. आमी हेचेर ठाम आसा. ठराव घेवपाचो निर्णय फायनल जालो सगळ्यांनी ठराव घेता सगळ्यांक नाका कोणाकूच नाका. आतां आमदारान उलयला आमदार आयजूच उलयतलो आनी म्हाका सांगतलो बाबा तेणी केन्ना अपॉयंटमेंट दिला आमी लेटर रेडी करतले आनी आमी सगळे 25 कावन्सिलर हांवें सांगलां 25 कावन्सिलर थंयसर म्हाका मायनस प्लस नाका सगळ्यांनी येवपाक जाय. सगळ्यांक जर कोल बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण जे आसा तेंचो साथ दिवपाक जाय कोणूय आसूं ते MLA पूण तेणी सगळ्यांनी येवपाक जाय हें म्हाजें मेन आहा. आयची जी कॉलाची मिटींग जाली ती एक अत्यंत गरजेची मिटींग आसली जी आमी खूब पयलीं घेवपाक जाय आसली पूण खंय तरी हो विशय आयज मिटिंगेक येयलो आनी हाचेर एक आमी ठाम रेजोल्युशन घेतलां की आमी कोळशा अगेन्स्ट आसा. आमचे 25 कावन्सिलर आसा जेंकां कोळसो नाका. आमी लोकांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी लोकांक रिप्रेझेंट करता आनी जर आमच्या लोकांक आमच्या मुरगांवकारांक जर त्रास जाता आमकां सगळ्यांक त्रास जाता. आमी जे सगळे लोक आसा आमकां सगळ्यांक कोळशाचो त्रास जाता तेचो वास आमकां नाका तेचें पोल्युशन आमकां नाका. आयज मिटिंगेक JSW मागीर अदानी तांकां लेटर्स गेले पण ते येवंक ना. दॅट शोज की ते आमकां ग्रांटेड घेता आनी जर तांकां हांगा धंदो करपाक तांकां हांगा बिझनस करतना आमच्या मुरगांव वासियांची जर पडलेलें ना आमच्या लोकल लोकांची जर तांकां काळजी ना जाल्यार तांकां आमी सपोर्ट करप इज व्हेरी रॉंग. आनी म्हाका दिसता की आमी सगळ्या लोकांनी सगळ्या तालुक्याच्या लोकांनी एकठांय येवपाक जाय. पॉलिटिकल कितें आसा तें सायडीक दवरचें आनी इम्पॉर्टंट आसा आमची सगळ्यांची हेल्थ आमचे फ्युचर जनरेशन आमी सगळे एकठांय येवन आमच्या लोकां खातीर कोला अगेन्स्ट वावरपाचें. Positive, you have to be positive. But yes, coal is bad. We all know coal is bad. Everybody wants coal to stop. Will it stop? Is it in our hands? That is the second question. But we've taken this opportunity. I mean, as we said, we appreciate the chairperson for holding this meeting. Sankalp came as an MLA. I think Daji could not come because he had somewhere to go. Even Mervyn had some, I think they had some program or what, I don't know. But what happens is today we were 25 of us. We've taken a call. What is the call that we've taken? That enough of coal over here. Now, what is the positive step that could happen from here is that this is a movement not only for Vasco. This is a movement for entire Goa. So further up, as I mean, if you had seen the raw video, what happens is after this comes the other panchayats along the way. If everybody says we don't want coal, like coal is going how? It's going by the tracks, along the tracks, it's going by railway. So every panchayat should take such a resolution, and that is when the pressure will mount. Can coal stop? No. We are saying it should at least reduce. Once it reduces, then it can come to a stop. Directly, we have to be realistic. Directly, will it stop? If you ask me, positively speaking, I want it to stop. But let's be realistic. Let's reduce it, and keep a time frame. As some of the councillors said, let's have a roadmap. Even Sankalp agreed on that. We have to have a roadmap. What is the roadmap? Let's stop the coal handling over here, bring it down. As I mean, if you had heard what I was speaking, it's like JSW. JSW is the biggest importer of coal over here. They are importing the coal and it's going to Karnataka. It's not for Goa. So it's going to Karnataka. They are also importing at other places. They have their own port at Jaigarh. They are handling at Mangalore. They are handling at Vizag. They are handling at Chennai. All we are saying is reduce over here. Send the cargo to the other places. It's not that your factory is going to stop if Goa stops. Reduce it to a point where at the end of it, we can at least,
come to a close over here and let people live their lives properly.